म्हजें नांव प्रकाश आपटे. म्हापसा कांका बांध ग्रामस्थ सिद्धपुरुष नारायण देवस्थानचो पुजारी. आज ही वटपौर्णिमा आसा. सगळे सौभाग्य जे आमच्या माता भगिनी आसात तांकां उत्तम तरेन आपलं आयुष्य आरोग्य मेळपाचें म्हणून भारतीय संस्कृतीन हा वटपौर्णिमेचो एक सण उत्सव साजरो केलेलो आहा. जसो एक सण म्हणटा तसा सामाजीक हेतून सगळ्या महिलांनी एकत्रीकरण येवप आणि आपली एक संघटना करून आपली मतां कितें संकटां अडी अडचणी आसात त्यो उलोवपाच्यो आणि त्यो निवेदन करपाच्यो. जे कोण व्यक्तिगत आसात कितें पदाधिकारी उत्तराधिकारी त्यांच्या पर्यंत ते समस्या पळोवप हो एक निर्णय तितूनचो सामाजीक बांधिलकी हेतून जपणूक केलेली आसा. नुसतं धार्मिकूय असोय न्हू त्याचा उद्देश. आणि सगळ्यांक आपले स्वास्थ्य समाधान मेळपाचें अशी आमी आपली एक देवा कडेन कामना करता. आणि खास ह्या वटपौर्णिमेचे निमित्त म्हणजे पावसाचो धबधबो सुरू जाता आषाढ निमित्तान आणि सगळीकडे गारवो शेतां भाताक पाणी वगैरे सगळे स्वास्थ्य समाधान असे मेळटा. अशा तरेचो हा कार्यक्रम संपन्न जाता म्हणून सांगितलेलो आमच्या धार्मिक कार्यक्रम तसा. हांव सृष्टी बाकर वेल्ला काणका रावता आणि म्हज्या लग्नाक म्हाका दिसता 18 वर्सां जालीं आणि 18 वर्सांच्यान आमी ह्या वडा कडेन येवन 7 फेरे मारून वयता वटपौर्णिमाच्या दिसा. आणि ही वार्षिक चालू आसा आणि आमकां वड म्हणटा पळय तो होच लागीं आहा आनी सगळीं काणक्या विल्लेजी हांगाच येता. सो हे घोवा खातीर 7 फेरे मारलेले आहा. सो जन्मोजन्मी होच घोव मेळचो म्हणून. हांव कविता कोरगांवकर वेल्लाचे. आमी म्हाज्या लग्नाक जाली 16 वर्सां. आमी वर्सान वर्स ह्याच वडा कडेन येता वटपौर्णिमा कडेन आणि सारके वटपौर्णिमा बरी साजरा करता आमी.